guys, welcome back to me. Hello guys, not song. Ready? अजय इंस्टाग्राम पेज की फॉलो करा, सब्सक्राइब करा, फॉलो कोणा तर सबस्क्राइब करा उडा असा चेस चॅम्पियन असा विश्वनाथ आनंदनी ओ जावन असा गुणनाथ तुमका दाखयता पळया. हॅलो गाइस, वेलकम बैक टॉक्सिक बाइकर यूट्यूब चॅनल. सो आज हांव पावला लाईव्ह आसा घरा. सो तांणी हांगा क्रिसमस ऑलरेडी प्रिपेरेशन करन आसात. म्हज्या सांगाता थोडे फ्रेंड्स आसात, तशेंच लाविटाचे विनयचे भाऊय आसात आनी हांव तुमकां दाखयता कशें तांणी प्रिपेरेशन करन आसात म्हणून. ऑलरेडी लायटिंग्स पुरा घाल्यात फुल्ल. सो हांव तांची बोगनाय सरता. कोणी गांवाक वचनात, तशें आमी सेलिब्रेशन युएन करन आसात. तुमकां हांव दाखयता हांगा कशें आसता सेलिब्रेशन म्हणून क्रिसमसाचें. तशें हांव येवन पावला विनय आनी लाविटाच्या घरा. कित्याक म्हणल्यार दोनी मेन्शन करचें पडटा, ना तर तांकां दोगांयक राग येता एक एकल्याचें घर म्हणल्यार. सो म्हज्या कडेन आतां आसा फस्ट तशें हांव एक्चुली व्लॉग कालाक घालना आसा म्हणल्यार हांगा मुजोन आसा. तांणी म्हाका सांगलें तूं आयचे एक व्लॉग काड, आमी लायटिंग्स पुरा घालचे. तांकां म्हणल्यार गांवाचो उडासो नासलो खंय. म्हणल्यार एवरी टायम तांणी डिसेंबरार गांवाक येतात आनी म्हणल्यार हांगा एकलो आसा तो फर्स्ट टायम आयिल्लो. तशें तो डिसेंबरार गांवार आसता आनी गांवार क्रिसमस म्हणटना आमी मस्त सेलिब्रेशन करतात लायटिंग्स पुरा घालून. तशें हांव ताचे कडेन फर्स्ट विचारता ताका कशें जावन आसा युएन ताचें एक फर्स्ट क्रिसमस आनी एक मंथ डिसेंबर तशें तांकां युई आसा. ताका विचारता तें एक्सपिरियन्स कशें आसता म्हणून. तुमी आयकात. सो हो हांगा आसा. हाचें नांव जावन आसा विवेक डिसोजा. सो तो तुमकां सांगता कशें ताका एक्सपिरियन्स ताचे हांगा जावन आसा म्हणून. म्हणल्यार क्रिसमस लागीं आसा. आमी लायटिंग्स तशेंच कुसवारी करूंक आमी आतां स्टार्ट केला. ते हांव नेक्स्ट व्हिडियोर घालतलो. सो सांग रे कशें जावन आसा लायटिंग पुरा मिस करनासा न्ही फुल्ल. आज आम्ही डेकोरेशन पुरा केलें 4-5 जणांनी मेळून. सो बेसिकली दिस इज द फर्स्ट क्रिसमस सीजन इन UAE. मुजन म्हणटाले क्रिसमस UAEंत बरें आसता. ऑब्वियसली इट इज व्हेरी गुड. यू पडला, यू स्टार्ट जाला. सो मस्त एन्जॉय करना आसा आमी गांवांत. बेसिकली आमी क्रिसमस स्टार्ट करचें मे बी द 20th तशें. बट हांगा ऑलरेडी स्टार्ट जाला क्रिसमस. यू कॅन सी द लायटिंग्स आउटसायड. सो मस्त बरें जावन आसा युएंत. क्रिसमस सेलिब्रेशन इज व्हेरी गुड. ओके, युएंत सेलिब्रेशन आसता. आमी आतां हांगाचें उलया कशें जावन आसा घरांत आज क्रिसमसाचे एक वायब्स कशें तुका फील जावन आसा. सो घरांत आज आमी पुरा डेकोरेशन पुरा केलें. हांवें ऑलरेडी सांगलें तुमकां. सो ऑलरेडी वायब्स स्टार्ट जाला क्रिसमसाचे. क्रिसमस ट्री रेडी जाला, लायटिंग्स आनी पुरा केल्यात. सो आनी कुसवारांनी स्टार्ट करचें आमी करूंक. बट आज आमी मस्त एन्जॉयमेंट करना आसा सगळी घरांत. देर इज लॉट ऑफ जोश म्हणटात न्हय ते आसा क्रिसमसाचे. ऑलरेडी द फिलींग इज ऑलरेडी अरायव्ड इन हाऊस. यस, कळ्ळें न्ही तुमकां. मस्त तूं कशी आसा वय न्ही रे. वय वय कुशेन आसा. फेक स्मेल दिलो. तशेंच आनी दोग जाण आसा तांचे हांव तुमकां बोगना विचारता कशें जावन आसा म्हणून. म्हज्या फाटल्यान आसात नेल्सन भाऊजी. सो एक मिनटां रावात. तुमकां कशें जावन आसा म्हणून तुमी सांगतात की. यस नेल्सन भाऊजी सांगा तुमकां कशें फील जावन आसा आज. एक्चुअली ये मुझे फर्स्ट टाइम क्रिसमस युएंत. हाज्या पयला दुसऱ्या GCCन काम करतलो. बट हांगा एक डिफरंट फिलींग जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आतां जस्ट स्टार्ट केला मात. सो होपफुली मुखार आनी डिसेंबर 25th येता बरी आमकां एक फिलींग आसता कशें पुरो जाता. आनी हांव चिंता हांगा मस्तू आमकां एन्जॉयमेंट आसतलें. हांगा मस्तून आसात आमचे वळखीच्यांनी पुरा. सो ऑलरेडी तुमकां विवेकान सांगलें काल्यां पुरा. सो हांव चड कांय सांगूंक वचना. बट दीस इज फर्स्ट दोग जाणांचे हांवें तांची कालाक विचारले म्हळ्यार तांणी हांगा युएंत फर्स्ट टायम क्रिसमस सेलिब्रेशन करचें ताका हांवें तांचे कडेन विचारलें. सो म्हज्या फाटल्यान आसा विजय. हो येवन 1 वर्स जालो. लास्ट इयर हांवें व्लॉग करून घातलें. सो ह्या वर्सा चिंतलें हांवें व्लॉग करया म्हणून. हांचे बरें कशें जावन आसा तुमकांय कळटा न्ही युएंत आमी कशें क्रिसमस सेलिब्रेशन करना आसात म्हणून. सो हांव हाचे कडेन विचारता हाका कशें बगून आसा म्हणून. गुड इवनिंग सट्टांकी. म्हळ्यार क्रिसमसाचो सीजन आसतावन आराम करतात. हर एका फिरगजींत हर एक कडेन तशें आसतावन सगळ्यांच्या घरा म्हणजे आमच्या घरा आमी आसतावन डेकोरेशन जावं दी, क्रिसमस ट्री जावं दी, हर एक क्रिसमसाची तयारी सुरू केल्या येदोळूस.
पूण UAEंत भोव अपुरबायेन सक्कड कडेन क्रिसमस म्हळ्यार तांकां बारीच खोशी कित्याक म्हळ्यार आमी हांगा UAEंत काम करनासाव म्हळ्यार सक्कड फॅमिलीची नात म्हळ्यार फ्रेंड्स इनवांची जावन ती सक्कड येतात तेसो आमचो एकवट क्रिसमसाचो एकवट तेसो आसता UAEंत पूण गांवचे बरी न्ही हांगा बारीस बरो आसता सक्कड मापणी इवन मापणी जावन दी तांकां बारीस खोशी सक्कड ओटूक मेळोन क्रिसमस सेलिब्रेशन करचे म्हळ्यार UAEंत बारीस खोशी ह्यो एकवट आमी येदोळस हे डेकोरेशन जावन दी क्रिसमस ट्री जावन दी बारी संतोषान आज स्टार्ट केला आमी तशेंच आमचे UAEंत जिंगल्स म्हणलें 2 वर्सां येपटी क्रिसमसा विशयांत कॅरल म्हळ्यार कॅन्सर पेशंट भुरग्यांक जावन दी तशेंच ते आमी स्टार्ट केला आनी लास्ट इयर आमी ते चलोवन व्हेला आनी नेक्स्ट इयर आमी ते परतून चलोवन व्हरता 2 वर्सां येपटी जाता कॅरल्स म्हणून क्रिसमस कॅरल्स म्हणून तेका जिंगल्स म्हणून आमी नांव दिता ते गव्हर्मेंटात जावनूच आसा तितलें बरेंपण UAEंत क्रिसमस विशयान बारीस चड जावन आसा गांव चौकी चड जावन आसा आनी ह्यो जेजू बाळो जल्मारलें पेस्ताची आमची तयारी आमच्या घरा येदोळूच स्टार्ट जाला बारीस संतोष बारीस खुशी आमी सक्कड फ्रेंड्स सांगाता ओट्टूक जावन हें सेलिब्रेशन करूंक आमी तयारी करना आसा देव बरें करूं तुमकां हांवें आमचे तेगाय जाणांची हांवें भोगना म्हूण सांगीत कशें तांकां जावन आसा म्हणून हांवें तुमकां सांगलें कित्याक म्हळ्यार डिसेंबर सीजन म्हाका फेवरेट डिसेंबर मंथ म्हणटाना कित्याक म्हळ्यार ते एक वेदर जावन दी आनी ते क्रिसमसाचे एक फील येता तशें आमी व्हिडियो काडूंक एक चिंतले हांवें की आनीक एन्जॉयमेंट आसतलें हांव तुमकां म्हज्या व्लॉग्सार घालना आसतलो तुमी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूं ना तर सबस्क्रायब करा उडासन आनी केला तुमी करात सबस्क्रायब उडासन तशें मस्त एन्जॉयमेंट आसतलें आनी आतां फ्रेंड्स येवन आसात हांव तांचे कडेन विचारता तशेंच आमी चिंतलां काले बरा करूंक जाता गी म्हणून ह्या डिसेंबर हातून सिजनार सो आनी 2 जाण येवन पावली हांव तुमकां तांचे एक इंट्रोड्यूस करून दिता एकले सुषमा आनी रॉयस्टन ताचे कडेन विचारता ताका कशें जावन आसा गी म्हणून आज आमी लायटिंग्स पुरा केल्यात आनी एक डिसेंबर मंथार ताचे कशें फिलींग जावन आसा क्रिसमस लागीं येवन आसा खंयच्या ताचे कडेन विचारता ताचे एक्सपिरियन्स पळय कशें आहा म्हणून सो सुषमा कडेन हांव विचारता ताका कशें जावन आसा गी म्हणून यस कशें जावन आसा तुका एक लायक आज फूल आमी लायटिंग पुरा क्रिसमस ट्री पुरा आमी सेट करून दवरला क्रिसमस लागीं येवन आसा म्हणटा ओके आज मस्त बरें दिसून आसा पुरा लायटिंग आनी घाला आनी भायर सावन आमी चलोवन येता नाय वेदर इतलो बरो आसलो डिसेंबराचे क्रिसमसाचे फील येवन स्टार्ट जाला ऑलरेडी तशें मस्त बरें आसा आनी तुजे काल एक ओपिनियन आसा की काले प्रकारीत क्रिसमसाचे एक डिसेंबर मंथ म्हणटा आमकां काले प्रकारीत ते क्रिसमसाचे एक फील येवंक क्रिसमसाचे फील येवंक आतां आमी ऑलरेडी करना आसा न्ही सिक्रेट सांता मागीर डेकोरेशन पुरा केलात कुसवार करीत सगळ्यांनी ओट्टूक सेरवून क्रिसमस वय आमी कुसवाराचे व्लॉग घालतात नेक्स्ट व्हिडिओर आसतले आमी नेक्स्ट वीक आतां कुसवार सुरू करतात सो पुरा एक फ्रेंड्स मेळून आमी कुसवार तयार करया म्हणून आसात आनी दुसरे काले काय ना तशें काले म्हज्या सबस्क्रायबर्सांक लिओन आजकाल मस्त व्हिडिओज करन आसा तुमी पळोवन आसात आजकाल सबस्क्रायब करा ताच्या चॅनलाक या मंथा भितर ताजे 10K सबस्क्रायबर्स जायचे वय प्लीज 8.5 जाल्यात आनी 1.5 जाय तुमी कोणी सबस्क्रायब करून नंतर उडासन करात आनी सपोर्ट करात कोंकणी व्लॉग्स आनी किंवा बरे बरे व्लॉग्स नेता आनी काले ना तितलेंच आतां आनीक आसा ताचें तुमकां सांगता कशें जावन आसा की ताका बघून आसा की म्हणून आज तो एक्चुअली खेळून आसा तुमकां दाखयता पळया चेस चॅम्पियन आसा विश्वनाथ आनंद न्ही हो जावन आसा गुणनाथ तुमकां दाखयता पळया चेस खेळून आसा अरे रवी रे एक मिनट चेस रवी सांग सांग तुका आज कशें बघून आसा लायटिंग्स क्रिसमस ट्री आमी घाल्या गेम जाला सांगता सांग रे तू म्हाका तशें हांवें चिंतलां आनी एक डेली व्लॉग्स घालया म्हणून
डेली न्ही म्हळ्यार वीकली व्लॉग्स घालया म्हणून अशेंच आमी म्हळ्यार दुबयान काले परा करून आसतात खंय परा वचून आसतात ते परा काले म्हणटाय वय सदांय करीचे तुवें काल करताय तू काम जाल्या उपरांत तशें पुरा डे इन द लाईफ ऑफ लिओन वय ते पुढे करीचे तुवें आमी वीकली आमी खंय परा वेतात काले परा एन्जॉयमेंट करना आसतात ते परा हांव व्लॉग्स घालना आसता तुमी पळयात उडा आसन तशेंच आमचे एक आतां वर्ल्ड टूर एक रेडी जावन आसा आमचे प्लॅनिंग जावन आसा सो हांव तुमकां दाखयता ते एक सरप्रायज आसतलें आमी एक आफ्टर 2 मंथ्सांनी येतात तुमी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूना तर उडासान सबस्क्रायब करात तशेंच हांव तुमकां दाखयता आमी खंयच्या कंट्रीक वचून आसात म्हणून ते तुमकां सो काले सो कितले कंट्रीक वचून आसात तुमी आमी टोटल 3 कंट्रीजाक वचून आसात ते 3 कंट्रीज खंयचे म्हणून हांव तुमकां म्हजे ब्लॉग पळयात ते हांव तुमकां व्लॉगार येता हांव तुमकां घालतालो कित्याक म्हळ्यार आतां घाल्यार तितले एक एक्सायटमेंट आसा ना ते पुरा वचून आसता दोत्तू नागी गोता ते सांगा ना ते व्लॉगर आतां सांगल्यार ते पुराय कळटा न्ही सो कशे फ्रेंड्सांनी पुरो येतात की सोलो ट्रिप तुजे म्हणजे ऍक्च्युअली ते सोलो ट्रिप न्ही ते फ्रेंड्सांनी पुरो येतात पुराय ओट्टो घ्यायचे आमी तशेंच आमी आतां काले करतात म्हळ्यार कशें आतां आमी पुरा घरा मेळना पुरा घरा आसात तशें आमी चिंतलां आतां इल्ले एक एक्टिविटीज परा गेम्स परा खेळया म्हणून आमी थोडे बोर्ड गेम्स परा हाडल्यात हांव तुमकां दाखयता तुमी पळयात आनी तुमी एन्जॉय करात बाय बाय बापाय घर बाय हाय लिओन हॅलो हे व्लॉग आमी हांगासरत आखेर करता तुमी समेस्ताची बोगना येदोळूच सो तांणी उसारला कालें क्रिसमस तांकां कशें भोगता कालें कितें म्हणून तशें आनी मुखल्या विडियोन तो आमच्या घरचे आमी कुसवार करता म्हणून प्लॅन केला सो कुसवारांत कालें बरें करता तें पुरा तुमकां कळत जाल्यार स्टे ट्यून्ड subscribe to Toxic Biker YouTube channel. Christmas, Merry Christmas, Happy New Year. अरे वो दवन आयलो हॅपी न्यू इयर मेरी क्रिसमस आतां केला बेटा काल करते बाय बाय गुड सबस्क्राइब नाईट करून तर उडासन टॉक्सिक बायकराक सबस्क्राइब करात आणि की बरे व्लॉग आणतात आमच्या अनेक एक पेज आसा सुणतान तुमी आमी सो बाय सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग नेक्स्ट व्लॉगर मेळया स्टे ट्यून आणि की बरे बरे व्लॉग्स येताले क्रिसमसाचे कुसवाराचे कुसवाराचे तशेंच आमचे एन्जॉयमेंट आसताले बरकरार रहेगा एंजॉयमेंट तो बनती बरकरार रहेगा अभी Signing चलते off. हैं बाय सब्सक्राइब टू टॉक्सिक बाइकर यूट्यूब चैनल लाइक कमेंट शेयर बाय बाय